नमस्कार येवकार, हांव किशोर नायक गांवकार. हेल्थ एड्युकेशन ही सरकारची सदांच प्रायोरिटी रावल्या. पुणून ह्या दोनूय गजालींकडे सरकारचे दुर्लक्ष जाता काय कितें असो प्रश्न पडपासारक्यो कितल्योश्योच गजाली ह्यो सध्या सुरू आसात. तुवें हांगासर 100 बेडेड हॉस्पिटल हे सरकारान, ह्याच भाजपा सरकारान 2014 ह्या वर्सा सुरू केलें. त्या उपरांत 2021 ह्या वर्सा त्या हॉस्पिटलाची बिल्डिंग पुरायूय जाली. पुणून आयज आमी 2026 पावले जाल्यार त्या हॉस्पिटलाची बिल्डिंग तशीच उबी आसा आनी सरकार हे हॉस्पिटल सुरू करपाक सोदिना. हाची नेमकी कारणां कितें असो आतां प्रश्न पडपाक लागला. पयली गजाल म्हटल्यार हे हॉस्पिटल जीएमसी लिंक्ड आसतलें अशें आमकां सरकारानूच सांगलेलें. पुणून खंयच्याच पेपरांनी, खंयच्याच डॉक्युमेंटान जीएमसी लिंक्ड हो शब्द ना. जावं तरी पूण त्या जाग्याचेर 100 बेडेड हॉस्पिटल उबें करपाचे सरकारान जो निर्णय घेतलो आनी सुमार 100 कोटी रुपया त्या बिल्डिंगेचेर खर्च केलो, त्या भायर कितलेशेच सामान हाडून थंय डंप केल्लें आसा. आतां 100 बेडेड हॉस्पिटल म्हणटकच थंय आमकां फुल फ्लेज दोतोर आनी हेर सगळ्यो हेल्थ सर्विसीस मेळटल्यो हातूंत मातूय दुबाव ना. तुवें हांगासर कम्युनिटी हेल्थ सेंटर आसा, तेवूय कम्युनिटी हेल्थ सेंटर 2012 ह्या वर्सा जेन्ना भाजपाचे सरकार गोंयांत आयलें त्या वेळार अपग्रेड केलें. आतां तेच 100 स्टाफाचे 100 कर्मचारी असलेले कम्युनिटी हेल्थ सेंटर या 100 कोटी रुपयाच्या बिल्डिंगेन शिफ्ट करून सरकार आमकां पेडणेकारांक पिशे करपाक सोदता काय कितें असो आतां प्रश्न पडपाक लागला. त्या वेळार आदले मुख्यमंत्री, आदले भलायकी मंत्री लक्ष्मीकांत पार्सेकर हांच्या संकल्पनेंतल्यान हो जीएमसी लिंक्ड हॉस्पिटलाचो प्रकल्प हो उबो जाला. तांकां तो पुराय करपाक शकोंक ना, कारण ते इलेक्शनान पडले. आयज मांद्रेचे आमदार हे मगो पक्षाचे जीत आरोलकर आसात, पूण ते सरकाराक तेंको दिवपी आसात. मागीर पेडणेचे आमदार भाजपाचे आसात प्रवीण आर्लेकर. ही परिस्थिती आसूनय बीन हे हॉस्पिटल कित्याक सुरू जायना असो आतां प्रश्न आमकां पडला. बाकी पेडणेच्या बाबतीत हेर सगळ्या गजालींचेर ह्या सरकारचें लक्ष आसा. लँड कन्वर्जनाचेर लक्ष आसा, हेर सगळे इव्हेंट, रापणकराचे फेस्त, खंयचो शिगमो, खंयचो कार्निवाल, ह्या सगळ्या गजालींचेर सरकार खर्च करता आनी सरकार इनिशिएटीव्ह घेता. पूण हे हॉस्पिटल कित्याक सुरू करपाक सोदिना हेंच कळना. आतां दुर्दैवान नाजाल्यार वायट पद्दतीन विचार करचो पडलो जाल्यार पेडणेकारांक मरपाक हे सरकार सोदता काय कितें असो आतां प्रश्न आमकां इच्छा नसतना विचारचो पडटा. ह्या हॉस्पिटलाच्या विशयाचेर तुवें हॉस्पिटल कृती समिती फाटली कितलीशींच वर्सां आंदोलनां करता, फाटपुरावो करता. त्या फाटपुराव्यांतल्यान काय गजाली जाल्यो हातूंत मातूय दुबाव ना. ह्या फावट विधानसभेन आमदार जीत आरोलकर हांणी 0 प्रहराच्या वेळार म्हटल्यार झिरो मेन्शन म्हणून ह्या हॉस्पिटलाचो उल्लेख केलो आनी ताका भलायकी मंत्र्यान सांगलें की आमी 30 तारखेक म्हटल्यार ह्याच जानेवारीच्या 30 तारखेक ते सुरू करता. आतां हे हॉस्पिटल म्हटल्यार भुसारी दुकान काय न्हू. 30 तारखेक तुमी येतले आनी फीत कापतले आनी हॉस्पिटल सुरू जातलें अशें काय जावपाक शकना. म्हणटकूच विधानसभेच्या त्या पवित्र पटलाचेर अशा पद्दतीचे स्टेटमेंट जेन्ना सरकार करता तेन्ना हसप काय रडप हें आमकांच कळना. आनी मुख्यमंत्री सांगता की हेल्थ मिनिस्टर सांगता जाल्यार ते जातले म्हणून, आनी आमचो आमदार ते मान्य करता आनी वगी रावता. म्हाका दिसता आमी आमचीच सध्या फकाणां करत आसात काय कितें असो प्रश्न आमकां पडटा. तुवें हॉस्पिटल कृती समिती ही फाटले 4 दीस चेन हंगर स्ट्रायक हांगासर करीत आसा ह्या हॉस्पिटला खातीर. आयज 5वो दीस आनी आयच्या दिसा एक भव्य असो मशाल मोर्चा हो आयोजीत केल्लो आसा. तुवें आयटीआय ते तुवें हॉस्पिटल असो हो मशाल मोर्चा आसतलो. सांजेच्या 5:30 वरांचेर हो मशाल मोर्चा दवरला, इतल्याच खातीर की त्या वराचेर चडांत चड पेडणे तालुक्यांतल्या लोकांक त्या मशाल मोर्चान वांटेकार जावपाची संद मेळटली. आतां तुवें जीएमसी लिंक्ड हॉस्पिटल ही संकल्पना लक्ष्मीकांत पार्सेकर सरांची. म्हाका दिसता तांणी आयच्या ह्या मशाल मिरवणुकीन वांटेकार जावचे पडटले आनी आपल्या तोंडांतल्यान आपल्या ह्या प्रकल्पा विशींची म्हायती दिवची पडटली आनी तांचेच सरकार कित्याक लागून हे हॉस्पिटल सुरू करपाक सोदिना ताची कारणां तांकां दिवची पडटली. त्या उपरांत मांद्रेचे आमदार दयानंद सोपटे
हे जाले. तांच्या वेळार हे हॉस्पिटल सुरू जावपाक शकूंक ना. तांच्या वेळार डायलिसीस युनिट सुरू जालो, पुणून फुल फ्लॅज हॉस्पिटल सुरू जावपाक पावोंक ना. तेवूय भाजपातूच आसात. म्हणटकच तांणी ह्या मशाल मोर्चान वांटेकार जावन पेडणेकारांक आपले सरकार हे हॉस्पिटल कित्याक सुरू करिना हाची कारणां आमकां सांगची पडटली. आमदार जीत आरोलकार हे फाटली 4 वर्सां आपल्या पद्दतीन ह्या विशयाचो फाटपुरावो करतात. ते जेन्ना जेन्ना विधानसभेन हो विषय काडटात तेन्ना तेन्ना विधानसभेन मुख्यमंत्री नाजाल्यार भलायकी मंत्री तांकां तारखो दितात. आता तारीख पे तारीख करत 4 वर्सां जालीं तरी पूण हे हॉस्पिटल अजूनय काय सुरू जावपाक पावना. म्हणटकूच आमदारांनूय आयज मशाल मोर्चान वांटेकार जावन ह्या विशयीची कारणां आमकां सांगची पडटली. आता स्पेशली पेडणेकारांनी ह्या विशयाचेर खरेच एकठांय जावचें पडटलें, कारण हो विषय खूप महत्वाचो आहा, हेल्थाशी संबंधित आसा, तुमच्या आमच्या आरोग्याशी निगडीत आसा. कशा पद्दतीन पेडणेकारांक, ल्हान भुरग्यांक, व्हडल्यांक, जाणट्यांक, बायलांक कशा तरेन आयज हेल्था खातीर म्हापशां नाजाल्यार जीएमसीन वचोन तांची कशी हालत जाता हें दर एकल्याक खबर आसा. म्हणटकूच ह्यो सुविधा ह्यो आमकां आमच्या दारान मेळपाक जाय. तो आमचो हक्क आणि ऑलरेडी सरकारान 100 कोटी खर्च करून त्या जाग्याचेर जी भव्य इमारत उभी केल्या ती सुरू करप हे सरकारचे काम. ह्या विशयाचेर विशेष करून तरणाट्यांनी म्हाका दिसता फुडाकार घेवपाची गरज आसा. कालूच तुवें हांगासर अभंग रिपोस्ट हो संगीताचो कार्यक्रम जालो आणि त्या कार्यावळींत 2 ते 3 हजार लोक वांटेकार जाल्ले आणि तातूंत मुखेलपणान तरणाटी पिढी आसली. कशा पद्दतीन त्या संगीताच्या तालाचेर ती पिढी थंय नाचताली तेवूय आमी पळयलें. ती युवा पिढी, तांच्या भितर ती उर्जा आसपाकूच जाय, ती उमेद आसपाकूच जाय. पुणून ही उमेद, ही उर्जा ही समाजाच्या बऱ्या खातीरूय तांणी दाखोवपाची ही वेळ आयिल्ली आसा. ह्या सगळ्या भुरग्यांनी विचार करचो की हे हॉस्पिटल हे तांच्या खातीर कित्या खातीर हे गरजेचें आसा. तांचो जाणटो आवय बापूय जेन्ना सीक पडटा तेन्ना तांकां घेवन तांकां म्हापशां पणजे कश्यो फावटी मारच्यो पडटात हे तांकां खबर आसा. नाजाल्यार ती भुरगीं जेन्ना सीक पडटात तेन्ना आपल्या आवय बापाक कशा पद्दतीन म्हापशां पणजे फावटी मारच्यो पडटात तेवूय तांणी पळयल्लें आसा. आमचे भाव, आमचे जाणटे जेन्ना पडटात, एक्सिडंट जातात तेन्ना तांकां टायमली ट्रीटमेंट मेळपाक जाय आणि हो टायमली ट्रीटमेंट न मेळ्ळ्या कारणान कितलेशेच आमचे मनीस गेल्ले आसात हेवूय ते जाणात. बारीक सारीक विशया खातीर पडलो, निसरोन हात मोडलो, धांव म्हापशां, धांव पणजे, प्रेशर वाडलो, धांव म्हापशां, धांव पणजे, डिलिव्हरी जावपाक जाय, धांव म्हापशां, धांव पणजे. ही कितली वर्सां आमी आतां धांव मारतले. आमकां आमच्या हक्काचें हें हॉस्पिटल मेळपाकूच जाय. ताचो फायदो हो पेडणे तालुक्याक मेळटलोच, पुणून पेडणे तालुक्याच्या कुशीक असलेल्या बार्देस, दिवचल ह्याय वाठारांतल्या लोकांक मेळटलो. त्या भायर पेडणे तालुक्याच्या कुशीक महाराष्ट्राचो जो सिंधुदुर्ग जिल्लो आसा त्या जिल्ह्यातले कितलेशेच शेकड्यांनी लोक म्हापशां आणि पणजे ट्रीटमेंटाक वयतात. त्यावूय लोकांक ह्या हॉस्पिटलांत ट्रीटमेंट घेवपाक मेळटलो आणि म्हापशां डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल आणि जीएमसी हॉस्पिटलाचो ताण हो व्हडा प्रमाणात कमी जातलो. हे इतले विशय आसूनय जर आयच्या ह्या घडयेक आमी भायर सरोन रस्त्यार देंवन सरकाराक जर दाखोवन दिना की बाबा हे हॉस्पिटल ही आमची गरज, जाल्यार आमी तातूंत फेल जाले अशेंच म्हणचें पडटलें. पयर विधानसभेन एका मंत्रीन युनिटी मॉलाच्या विशयाचेर उलयतना सांगलें की 100 पीपल डू नॉट डिफायन अ विलेज. म्हटल्यार फक्त 50-100 लोक येयले, आंदोलन केलें म्हणून अख्खो गांवाचें तें आंदोलन अशें समजपाक जायना अशें एक मंत्री म्हणटा. आता मंत्री जर अशें म्हणटा जाल्यार आमच्या ह्या मशाल मिरवणुकूय बीन आमकां अशी संख्या दाखोवची पडटली. नाजाल्यार हेच सरकार आणि हेच मंत्री म्हणटले की थंय 200 लोक जमले म्हणून अख्ख्या पेडणेकारांक हॉस्पिटल जाय अशें ना. हय, आमकां हॉस्पिटल जाय. रापणकाराचें फेस्त तुमी हांगा घडयलें, तुमी शिगमो हांगासर व्हडल्या दबाज्यान करतात, तुमी कार्नवाल हांगासर करतात, पूण हॉस्पिटलाच्या बाबतींत आमचेर हो अन्याय कित्याक? हे आंदोलन, ही मशाल मिरवणूक ही सरकारच्या विरोधात ना. नाजाल्यार खूप जाण ह्या गजालीक एक राजकारण हाडपाचो प्रयत्न करता. हो विशय, हे आंदोलन, हे आमकां पेडणेकारांक हे हॉस्पिटल जाय हो विचार, ही मागणी सरकाराक पटोवन दिवपाक जाय. कारण सरकाराक आंकडो हो महत्वाचो आसता.
फाल्यां आमी थंय 200-500 लोक जमले म्हणून सरकार म्हणटलो अख्ख्या तालुक्यांतल्यान 500 लोक, म्हटल्यार पेडणेकारांक हॉस्पिटल नाका असो ताचो अर्थ जातलो. कारण रापणकाराचे फेस्त, शिगमो, कार्नवाल हजारांनी लोक जमतात. जाल्यार मागीर ह्या हॉस्पिटलाच्या विशया खातीर जर 200 आणि 500 लोक जमले जाल्यार सरकार म्हणटले पेडणेकारा खातीर हेल्थ हे प्रायोरिटी ना. पेडणेकारांक शिगमो, कार्नवाल, फेस्टिवलां केली का पेडणेकार खुश. आमकां पेडणेकारांक आतां आमची गरज आणि आमची ही प्रायोरिटी सरकाराक पटोवन दिवची पडटली. आणि त्या खातीर आयज दर एका घरांतल्या एका मनशान ह्या आयच्या मशाल मिरवणुकीन वांटेकार जावचे पडटले. जे भुरगे, पेडण्याचे तरणाटे जे वेगवेगळे इव्हेंटाक वयतात आणि वेगवेगळे इव्हेंट एन्जॉय करतात, तांणी मुखेलपणान ह्या मशाल मिरवणुकीन वांटेकार जावचे पडटले. कारण त्यांची पार्टिसिपेशन हे खूप महत्वाचें. ह्या हॉस्पिटलाचो विशय आमकां सरकाराक पटोवन दिवचो पडटलो, आमच्या संख्येन पटोवन दिवचो पडटलो. आणि त्या खातीर व्हडा संख्येन आयज म्हटल्यार 15 जानेवारी 2026 आयच्या दिसा तुमकां पेडणे तुयें हांगासर ITI कडेन सगळ्यांक एकठांय येवचें पडटलें. ITI ते तुयें हॉस्पिटल अशी ही मिरवणूक जातली आणि तुयें हॉस्पिटला कडेन मागीर ह्या मिरवणुकीचें रुपांतर हे सभेन जातलें. हो विशय राजकारणाचो ना. सगळ्या पेडणेकारांक हॉस्पिटल जाय. पेडणेचे आमदार प्रवीण आर्लेकार हे भाजपाचे आमदार, तेवूय पेडणे तालुक्यातले, पेडणे मतदारसंघ पेडणे तालुक्याचो भाग. त्या खातीर तांणी आपल्या लोकांक व्हडा संख्येन ह्या मशाल मिरवणुकीन सहभागी करून घेवपाची गरज आसा. आमी सगळे जाण एकठांय येतले. तातूंत आमदार जी दारोलकार, मागीर पेडणेचो आमदार प्रवीण आर्लेकार ह्या दोगांयनी ह्या मशाल मिरवणुकीन वांटेकार जावचे पडटले. कारण तातूंतल्यान एक क्लियर मेसेज वयतलो की आमदारा सयत सगळ्या पेडणेकारांक हें हॉस्पिटल जाय. त्या भायर आदले मुख्यमंत्री, आदले भलायकी मंत्री लक्ष्मीकांत पार्सेकर सर, दयानंद सोपटे ह्या सगळ्यांनी ह्या मशाल मिरवणुकीन वांटेकार जावन ह्या हॉस्पिटलाच्या बाबतीत आमी पेडणेकार सगळे एकठांय आसात. आमकां सगळ्या पेडणेकारांक हें हॉस्पिटल बेगींतल्या बेगीन सुरू जाल्लें जाय. हो स्पश्ट मेसेज, हो स्पश्ट संदेश ह्या सरकाराक आमकां दिवपाक जाय. तुमी याद दवरात, हेर सगळ्या गजालींक मागीर त्यो कार्यावळी जावं, पॉलिटिकल पार्टीच्यो सभा बैठको जावं, नाजाल्यार हेर उत्सव जावं, लग्न जावं, तुमी न चुकता ताका हजेरी लायतात. आयज हें हॉस्पिटल म्हटल्यार तुमची आमची गरज. आयज कशा रितीन आमच्या पेडणेकारांची आरोग्याच्या बाबतीत फरफट सुरू आसा हे तुमी जाणात. कशा रितीन पयसो खर्च करचो पडटा, म्हापशां पणजे फावटी मारचे पडटा. एक पेशंट हॉस्पिटलांत एडमीट आसप म्हटल्यार पुराय कुटुंब कशें हालता हे तुमीय जाणात. आयज आमचे कितलेशेच भुरगे एक्सिडंटान दगावले. कित्याक तर तांकां म्हापसा GMCन पावता म्हणसर वेळ वयता, ताचेर टायमली ट्रीटमेंट जावपाक शकना आणि अशा रितीन आमचे कितलेशेच जाणटे भुरगे आयज दगावलेले आसात. जेन्ना आमच्याच तालुक्यान ह्यो सगळ्यो सुविधा आमकां मेळटल्यो, ह्यो सगळ्यो सुविधा आमकां फावो जातल्यो, तेन्ना खंय तरी हेल्थाच्या बाबतीत आमी मातशे निश्चिंत जातले. हें हॉस्पिटल म्हटल्यार कितल्याशाच लोकांक रोजगाराची संदी मेळटली. कारण 100 बेडेड हॉस्पिटल म्हटल्या उपरांत सरकाराक कितले स्टाफ भरती करची पडटली, तातूंत गोंयकारांक संदी मेळटली. त्या भायर 100 बेडेड हॉस्पिटल थंय उबें जाता म्हणटकूच जो सभोवतालचो वाठार आसा त्या वाठारांतल्या लोकांक वेगवेगळ्या व्यवसायाची संदी मेळटली. म्हणटकूच इकॉनॉमिकल एक्टिव्हिटी तातूंतल्यान सुरू जातली. सरकार ह्या हॉस्पिटलाच्या बाबतीत अशा पद्दतीन निष्ठुरपणान कित्याक वागता हाची जाप, हाचें उत्तर आमकां काय मेळना. आयज आमकां पेडणेकारांक एकठांय येवन हो विशय, ही मागणी धसास लावची पडटली. ही मागणी सरकारा मेरेन पावोवची पडटली की हय, पेडणेकारांक हॉस्पिटल जाय आणि ह्या हॉस्पिटलाच्या विशयाचेर पेडणेकार एकठांय आसात. हांव आव्हान करता म्हाज्या समेस्त पेडणेकारांक, जाणट्यांक, नेणट्यांक, युथांक, सगळ्यांक आव्हान करता आणि स्पेशली बायलांक, महिला ज्यो तुमी राजकीय सभांक प्रचंड प्रमाणात हजेरी लायतात, आयज तुमचो विचार करा. तुमच्या बारीक सारीक आरोग्याच्या गजाली खातीर तुमकां कितले हाल सोंसचे पडटात. तुमकां म्हापशा पणजे धांव घेवची पडटा. हक्काची डिलिव्हरी ही हांगासर जर सरकारी हॉस्पिटलांत जावपाक शकना जाल्यार ह्या सरकार कसल्या विकासाच्यो बडायो मारता हो प्रश्न तुमी तुमकांच विचारा. बायलांनी व्हडा संख्येन ह्या आयच्या मशाल मिरवणुकीन वांटेकार जावचे पडटले.
आमकां पेडणेकारांक हजारांच्या संख्येन एकठांय येवन आमची ताकद, आमची एकजूट, आमची युनिटी ही सरकाराक दाखोवची पडटली. चलात आयज सांजेच्या वेळाचेर 5:30 तुये पेडणे हांगासर ITI कडेन आमी सगळे जाण जमया. ITI टू तुये हॉस्पिटल ह्या मशाल मिरवणुकीन आमी वांटेकार जावया आणि सरकाराक क्लियर कट मेसेज दिवया की तुये हांगासरले 100 बेडेड GMC लिंक्ड हॉस्पिटल बेगींतल्या बेगीन सुरू जावपाक जाय, ना जाल्यार तुमची खैर ना. देव बरें करूं.